समस्त गोंयकारांक चवथीची परबी. सगळ्या गोंयकारांनी चवथीची परब व्हडा उमेदीन मनयले आसतली. 1.5 दिसाचें विसर्जन जालें, 5 दिसाचें विसर्जन जालें आनी फाल्यां 7 दिसाचें विसर्जन जातलें. इतल्या मजगतीं आमची मेडन मिडिया कांय तांत्रीक कारणां खातीर बंद आशिल्ली, ती आज गणपतीचो 6वो दीस आजच्यान आमी सुरवात करता. सगळ्या व्ह्युअर्सांनी मेडन मिडिया मुजरत पळोवची आनी एकदां सगळ्यांक चवथीची परबी.